आमदारान जे लोकांक थोड्यांक कितें आसलो भंय आसलो मनान, भंय आसलो म्हणटकूच कितें आसा कितें रोड वायंडींग करता काय इनलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा तें मोडटा काय ती कश्यो नोटिश्यो काडल्या कितें आसलें तें कोणाकूच खबर ना, सारकी खबर नासली कोणाकूच. पूण आमदाराक तर कोण तरी वचोन मेळोन दिसता तेज्या कानार घातलां तें अशें अशें जालां जावं कितें हें आज आमकां नोटिस्यो येयल्या जाल्यार तेजें कितें करचें तुजें सजेशन कितें. तेणें मागीर ती मिटींग हाडून ताका एक लेटर बिटर दिवन आयज ती मिटींग ऑर्गनायज केली. म्हणजे आतां 6 तारखेक तेंच्यांनी मिटींग दवरली ती गव्हर्मेंट शाळेन ती, आनी लोकांक सगळ्यांक आपयले. लोकांनी त्या पंचायतींनी मातसो मेंबरांनी मातशें भर घेतली आनी तेंच्यांनी ती वॉट्सअप कर आनी कितें कर म्हणून लोकांक सगळ्यांक हें केलें, इन्विटेशन दिलें. इन्विटेशन दिवन आयज सर येवन आयज लोकांक खूब बरेचशें मार्गदर्शन जालें. कित्याक सांग, लोकांच्या मनान पळय भंय कितें आसलो तेणें सामको क्लियर केलो. म्हणजे खंयची मोडटली, कशे डॉक्युमेंट लायल्या उपरांत कितें जातलें, इनलिगल कितें, लिगल कितें, फार्म हावस कितें, मागीर पॅडी फार्म कितें, अशें तें सगळें तेणें बरे दशेन म्हणजे लोकांचे सारकें तकलेन हें केलें. लोकांनी आर्ग्युमेंट केले, क्वेश्चन काडले थोडे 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 कशें कितें. पूण तेणें सांगलें ते क्वेश्चन सेपरेट, हे क्वेश्चन सेपरेट, आपूण कितें सांगता तें मातशें तुमी आयका बरें करून. पूण तेणें तें वेवस्थीत लोकांक मांडलें कशें जातलें, फुडें कशें करचें पडटलें. पण लोक वायंडींग आतां रोड वायंडींग तेणें सांगलें आदीं पासून आपूण ते सायडीसून येतालो बी जाल्यार तें कंपाउंड वॉल सारकें तेंकलें नासता रोडाक, तें कशें मोडटलें जावं कितें करून तें इनलिगल जायना. आतां कितें आहा हेंच्यांनी रूल सेपरेट रूल करता, चेंज करता, हें रोड वायंडींग म्हणटा आनी कितें म्हणटा. पूण कशें हें जातलें तें इम्प्लिमेशन हेजेर आसना न्हू. रूल तेंच्यांनी कितें आहा पळय तें हें आसता तें कायद्यान कितें करचें पडटा, तें कायदो पयलीं करचो पडटा आनी त्या कायद्यान मागीर तें सगळें करचें पडटा इम्प्लिमेशन मोडपाचें हें करपाचें. आतां हाय कोर्टान सुप्रीम कोर्टान आतां काडली नोटीस काडली ह्यो सुप्रीम कोर्ट थंय बसला. हांगासर भितरलो इंटरनल रोड जाला पळय हो वयता तो तेणी खंय पळयला, तो तेणी पळोवंक ना. तो बसला खुर्चेर बसले म्हणटकीर कितें आहा तें आपलें कितें काडलें सोडलें. हितून एप्लिकेशन कोणी केलां जावं हें कोणाक रोडाचें हें जाय आसलो, वाडलोलो जाय आसलो रोड. आतां कितले लोक आदीं पासून लोक त्या रोडान येता वयता, सगळे शिकले बगले सगळे लोक हें जाले. आदीं TCP नासली आनीक कितें नासली तेन्ना पंचायतीच सगळें करतालें. आतां तेंच्यांनी TCPचें लायसन, हेल्थ लायसन आनीक कितें कितें सगळें कितें कितें मागलां. कशें जातलें तें. पडटकच हांव हांगाचोच पोंबोरपाचो रावचो गांवचो आनी आमचो MLA येयल्लो आसलो. तेणी सगळें डिस्कस केलां की एक बोवाळ जाल्लो की गांवांत की रोडा खातीर आमची घरां मोडपाची आहा म्हणून कोणाची. ते सरान सगळें डिस्कस केलां की कोणाची लिगली आसा ती उरतली आनी इलिगली आसा ती डेमोलिश करची पडटली. म्हाजे तर एक विचार आहा की हेजेर आमची गांवचे लोक आनी थोडे गरीब लोक आसात तेंची घरां आपल्याक घडटा ते प्रमाणे बांदल्यान थोड्यांनी. तेंचे घरां ना की लायसनां व्हडलीं काडपाची, ती तेंची डेमोलिश कित्याक करपाक जाय. सरकाराक असो कित्याक दिसलो की तेंची घरां उडोवपाची जावं कितें तेंचें बांदलेलें आहा तें. म्हाजेर तेजेर एक प्रश्न आसा. ना तो एक गरीब लोक न्हू, तेंकां घडना. तुमी तेंकां आदार दिवपाचो आनी तेंकां लिगली करपाची तेंची. ना हांवें मांडूंक ना, कित्याक ते आमदारान चिंतपाचें आसलें न्हू. ना आश्वासन अशें कांय ना. कोणाची डॉक्युमेंट लिगली आहा ते दिवपाचें सांगलां. ती तेंची घरां उरतलीं सांगल्यां, घरां जावं कितें आहा तें स्ट्रक्चर. इलिगल आहा ती मोडटलीं सांगल्यां. हांव म्हणटा कितें इलिगल कोणाची आहा, जे गरीब लोक आहा तेंचीच आसा, तेंची कित्याक उडोवपाची. म्हाजो प्रश्न जावन आहा. आमच्या MLA वांगडा मिटींग जाली. तितून तेणेन नोटीस जाली ती आमकां वाचून दाखयली. ते नोटिशेन मेन्शन केल्लें आसलें की ज्यो नोटिशी ज्यो काडल्या त्यो तेणेन सर्वे करून इन्स्पेक्शन करून काडप म्हणून. सेक्रेटरीन कांयच करिनासतना सगळ्यांक शोकस नोटिशी काडलेल्यो आसा आनी आमकां त्रास केल्ले आसा. सर्वे करून तूं काड न्हू, आमचें शॉपूच ना आनी आमकां नोटीस धाडल्या, शोकस नोटीस. सर्वे करून सगळ्यांक नोटिश्यो काडल्या. सेक्रेटरीन बसला थंयसर काडल्या ऑफिसान बसोन. ते आतां आमकां कशें कळटलें कोणाच्या सांगण्याचेर काडल्या काय तेणेन मुद्दाम त्रास करपाक लागून केल्या. कित्याक आमच्या वार्डान जो पंच आहा तो आमकां सामको कचरो आसा. सरपंच ते आमी कांय सांगूंक शकना, कित्याक आतां तो एबसेंट आहा न्हू. सरपंच एबसेंट आहा, हो डेप्युटी सरपंच. आतां प्रेजेंट आसलो तो डेप्युटी सरपंच.
हय पंचमेन तेन्ना आमकां तशीच एक डेमोलिशन इलिगल शे म्हणून आमकां नोटीस काडलेली, कांय इन्स्पेक्शन केलें स्टार्ट काडलेली. आमचे शॉप इलिगल आहा म्हणून. आमचे शॉप ओपन जावंकूच ना. आमी फकत एनओसी घेतलेली की आमी शॉप, पण बाकीचे जे फॉर्मेलिटीज बाकीच्यो करूंक जाय आसल्यो, लायसन घेवंक जाय आसलें ते आमी कांयच करूंक ना. मागीर हांव सेकंड टायम वर्सा दुसऱ्या 23rd पळय जेन्ना गेलो 2023 तेन्ना म्हाका तेणेन सांगलें तुका हो टॅक्स भरचो पडटलो. कसलो शॉपाचो टॅक्स भरचो पडटलो. पूण हांवें सांगलें ताका अरे आमी ओपनूच करूंक ना जाल्यार कित्याक टॅक्स भरूंक जाय. ना तुका भरचो पडटलो म्हणपाक लागलो. पण हांव तेन्ना भरलो. परत ताका 24 सांगलें हांवें वचोन की अरे हांवें ओपनूच करूंक ना, तुका डॉक्युमेंटूच म्हाजे कांयच येवंक ना जाल्यार म्हणलें तूं कशें भरूंक लायता. ना आतां तेणें नोटीस म्हाका ती काडली, शोकस नोटीस काडली आनी तेन्ना तूं बाल रिप्लाय दी की आपणें शॉप ओपन करूंक ना म्हणून. ते आमी ऑलरेडी आतां ताका रिप्लाय दिल्या. रिप्लाय दिन 15 दीस जाले जाल्यार तेणें अजून ती रिवोक करूंक ना. हय दिल्ली. पण ते आमी ओपन करूंक ना. बाकीच्यो ज्यो फॉर्मेलिटीज आसा त्यो आमी कांयच करूंक ना. आमकां थोडे त्रास जाले म्हणून आमी ते बंद दवरले. आमदारान सांगलें म्हटल्यार तेणेन तें करूंक जाय न्हू, सेक्रेटरीच करूं. आमदारान सांगलें की तेणेन इन्स्पेक्शन करूंक आनी त्या हेचेर बरयल्लें आसा हेजी कोर्टाची हें काडला पळय तेजेरूय बरयल्लें आसा की तेणें इन्स्पेक्शन करूंक जाय म्हणून. तेणेन थंय खंयचेर बसोन सगळ्यांक नोटिश्यो सर्व केल्ल्यो आसा. तेणेन जर इन्स्पेक्शन केल्लें जाल्यार आमकां तो नोटीसूच काडचो नासलो आनी आमकां त्रास जावचे नासले. कोण कोण येता आमच्या रस्त्यार एक घरां आसा म्हणजे रस्तो वाडयला आनी रस्त्यार एक घरां आसा आनी आमी सामकी भियाल्ली. हे येता म्हणटा तुमची घरां मोडोंक वयतली म्हणून आमी सामकी भियाल्ल्यो. म्हाका रात दीस एकलो चेडो म्हाजो मंद बुद्धीचो आसा तो सामको सतायतालो आनी आमची घरां मोडोंक वयतली गे आई, मोडोंक वयतली गे अशेंच सांगतालो. आतां म्हटलें बाबा हेज मिटींग आसा, आमी मिटिंगेक या आनी मिटींगेन कितें सर सांगता तें पळयता आनी हांव तुका सांगता म्हटलें. आनी सरान आमकां सांगलें तें म्हटलें कशेंच जावचें ना, तें आमची घरां मोडोंक वयची ना, आमची आसा तशीच घरां आसतली. ते आतां आमचे रस्ते वाडयला आनी घरां रस्त्यार देगेक जाल्या आमची. हय आमची आनी मोडोंक वयची ना अशें म्हणून सांगल्या सरान. Lawrence from Pumurpa. Actually, today's meeting was all about the illegal structures, and basically, like everybody was like, they were in panic, like, "Ochi moji gora vedili, moje gor roster ha." But it was so happened that thanks to our MLA who came and he rectified the problems, like he cleared the doubts of everybody. So everybody should not be in double minds, like, okay, I'm served a notice and gara muji vedili and there. So there's nothing like that unless and until if it's illegal, then only the structures can be demolished. But you all should give a written proof as per what the MLA said. Sir Carlos had said, like, you all should have it should be in the survey plan and it cannot go and demolish because it was in ages and ages before. So I hope this is cleared with all the people, and definitely let's work something out really great. Thank you very much. Sir, today's meeting. आज पोंबुरपा स्पेशल मिटींग आपयल्ली पंचायतीन. म्हाका रिक्वेस्ट केल्ले ते मातशें उलय म्हूण लोकां कडेन आनी एक्सप्लेन कर कित्याक हायकोर्टा जजमेंट आसा देखून कितले लोकांक नोटीस आयली म्हणून. सो हांवें एग्री केलें. आयज आमी टायम फिक्स केल्लो, आमी आयले हिंगा आनी लोकां हायकोर्टाचे ऑर्डर कितें आहा ते एक्सप्लेन केली. आनी थोडे लोकांचे स्ट्रक्चर्स हांवूय जाणा ते पोन्ने स्ट्रक्चर बिफोर इवन लिबरेशन आशिल्ले ते आमी ल्हान आसतना ह्या सायडीन येताले तेन्ना सगळे घरां सगळें पळयताले. सो हांवें तांकां सांगलां कितकोन ते मान्य ते रिप्लाय आहा तांकां दिवपाक आनी कितकें दाखोवपाक ते तेंचे स्ट्रक्चर लिगल आसात म्हण. थोड्या लोकांक डॉक्युमेंट नासतले कित्याक तुमी जाणात थोडे लोक दोन नात, थोडे लोक डॉक्युमेंट आड्यान हायले आसतले नाल्यार हूंय सांडले आसतले म्हूण सर्वे फॉर्माचे आसतले म्हूण ते हांवें सांगलें तांकां तेजे पळय सर्वे फॉर्म आनी सर्वे प्लॅन ते काडून तुमी दाखोवपा जाता तो स्ट्रक्चर लिगल म्हूण. आनी पंचायत मागीर कबूल तें सगळें कन्सिडर करून डिसिजन घेवपाक. हायकोर्टाच्या ऑर्डरचे कितें मेन पॉयंट्स अशें आसले की तुमी तांकां एक्सप्लेन केले, लोकांचे ग्रिव्हन्स तुमी आयकले, कितें इश्यूज आसले, कित्याक लोक हे पॅनीक जाल्ले थोडे? मेन कितें जाला
एक हायकोर्टान डायरेक्शन आहा रोड वायडनिंग आनी ते कितें सेटबॅकाचे. आतां आमगे घरान तुमी पळय जाल्यार इकोशी पोंबुरपा सामके देगेर रस्ते देगेर आसात. रस्तो पयलो बारीक आसतालो, मातशें रूंद केलो आनी रूंद करून काराक तेंकलो. आतां तुमच्यान सांगूं जायना आनी आमच्यान म्हणूं जायना हे घरां इल्लीगल कितें रस्तो वाडयलो म्हण. 1. नंबर 2, आसलो जाल्यार घर सेटबॅक आनी हुंयसून रिजनल प्लॅनासून सेटबॅक काडूंक जायना आनी रोड वायडनींग काडूंक जायना आनी तेंगे घर डिमोलिश करूंक जायना. हांवें तेंकाय सांगलां एशले खूंय जालो तें आनी डिमोलिश करूंक सोदताले ते पंचायत नाल्यार PWD डिमोलिश करता ते रॉंग म्हण. इट इज कंप्लिटली इल्लीगल टू डिमोलिश द हाउसेस or the compound walls without proper this thing examination and seeing the rights of the people. So what about the shops which are on the roadside? So तुगे स्ट्रक्चर लिगल आहा जाल्यार तुगे शॉप घर कितें करूं जाता तुजेनी. हायकोर्टान कितें म्हणलां illegal constructions. High Court has not said all shops in the roadside should be closed. आतां तूं पळय हांव एक बारीक दाखयता तुका फातोर्डा चोंचय आर्ले फॅक्ट्रीको वयता आसतना फ्रॉम स्टेडियम तूं वयता आसतना रस्तो बारीक आसतालो. आतां रस्तो रूंद केलो, बिल्डिंगा टच जातात ते. रस्तो बरो रूंद जाला, बिल्डिंगा टच जाता. आतां तूं कितें म्हणटलो ते रस्त्यार सेटबॅकां आहा ते रस्ते बंद करून शॉप बंद करूंक जाय. हाव कॅन इट बी? लोकांनी बरे भाशेनी NOC दिले रस्तो रूंद कर म्हण. तेंकलो थिंगा तुगे बिल्डिंगा घराक तेंकलो. आतां तुगे घर डिमोलिश करपाचें? It can't be this. It's abuse. If you want to go and demolish poor people's houses. High Courtan order दिलतो सामको आसा. High Courtan कायद्या प्रमाणे order दिला in accordance with law and accordance judgment of Supreme Court. Only मुगे एक request authorities don't misuse the order, don't misinterpret the order, and please give a fair justice to every person who is likely to be affected. So the local people agree with this. Sir, are there any chances of misinterpreting it or misusing it by the government? Did you not hear of instances where compound walls were being demolished without this thing on the garb of saying High Court direction? There you see the answer to yourself.